राजेश बाब, फाटल्या दिसांनी केतन भाटीकाराची काँग्रेस पक्षान एंट्री जाली आणि खंय तरी अशें वारें जातालें की राजेश वेरेकाराक ही टिकेट जी आसा ही राजेश वेरेकाराकूच मेळटली. पुणून खंय तरी राजेश वेरेकाराचें नांव वयर वचपाचें आशिल्लें, केतनाचें नांव वयर वचपाचें आशिल्लें. अशें कितल्या जाणांचें आमकां खबर ना, पूण नांवां वयर वचपाचीं आशिल्लीं. सो तुमचें बी नांव वयर गेल्लें. अजून नांवां तशी वचूना. आतां पीईसीची मिटींग आतां जाता, चालू आसा दिसता म्हाका. सो पीईसींतल्यान ती नांवां मागीर वयर वता. पूण हांवें तुवें स्टेटमेंट म्हजो आयकला आसतलो की हें जें इलेक्शन आसा हें 6-7 म्हयन्याचें टेन्युअराचें इलेक्शन, बाय इलेक्शन, आनी भाटीकारान आमच्या काँग्रेस पक्षान प्रवेश केलो. आमी ताका मान्यता दिली सगळ्यांनी ब्लॉक कमिटीन, आनी ताका खूब उमेद आसा म्हणजे ही पोटनिवडणूक लडोवपाची. सो त्या दृश्टिकोनान आज अध्यक्षा कडेन म्हजें उलोवप जालें आनी अध्यक्षाक हांवें सांगलें की तुमी जो कितें निर्णय घेतलो ताका म्हाजी मान्यता आसा आनी जर तुमी भाटीकाराक टिकेट दिली जाल्यार हांव भाटीकाराक सपोर्ट करतलो. निर्णय अजून जाल्लो ना, पूण आमी बी अशें थारायलां की आमच्या मदीं उडाटाण नाका. कितें आसा तो एकमतान निर्णय जावं न्ही. आनी ह्या बीजेपी सरकाराक हो एक बाय इलेक्शन म्हणटा तो हो एक आमकां आज एक बरो चान्स मेळ्ळा की बीजेपी घरोवपाचो. आनी ह्या बाय इलेक्शनाक जर आमी बीजेपी घरयली जाल्यार 27 जी जनरल इलेक्शन जातलें त्या जनरल इलेक्शनाक एक बरें मोटिवेशनूय मेळटलें आनी एक बरें चित्र निर्माण जातलें की काँग्रेस पार्टी ही बीजेपी व्हरूंक शकता. हो एक आत्मविश्वास तयार जातलो, लोकांच्या मदीं आत्मविश्वास वाडटलो. राजीव बाबा, हेज्यान पयलीं तुमी तशी अपक्षूय म्हणून निवडणूक लडयल्ली आसात आनी बरें मार्जिनूय बी घेतलेलें आसात. सो फुडें 27 बीन म्हणजे कितें उलोवप बी जाल्लें आसा पार्टी कडेन जावं तशें कितें बी? 27 अजून विशय येवना. हो फक्त बाय इलेक्शनाचोच विशय डिस्कस जाला. 27 हें इलेक्शन खूब पयस आसा न्ही, अजून 10 म्हयन्यानंतर जातलें, 8-10 म्हयन्यानंतर. सो योग्य वेळ येतले तेन्ना तेजेर विचार जातलो. ओके. तुमी फोंड्यान म्हण सातत्यान तुमी लोकां मदीं आसात. सो फोंडेचो जर एकंदरीत जर आमी जर एक वोटर म्हणून जर लोकां कडेन पळयले आसत जाल्यार लोक जो आसा हो एक्सेप्ट करतलो काय कितें? पात्रांवाची लेगसी जर म्हटलें आसत, सगळे जाण म्हणटा की पात्रांवाची लेगसी जी आसा ही रितेश बाब जे आसा हे मुखार व्हरतले. पूण वोटरांच्या बाबतींत जर तुमचें म्हणलें आसत जाल्यार तुमचें कितें म्हणणें आसा? कारण सातत्यान तुमकां जायते लोक मेळटात. अशें म्हाका लिगसी रवी नायकाची ही एक फॅमिली लिगसी जाली. दुसरी एक लिगसी आसता ही पॉलिटिकल लिगसी. पॉलिटिकल लिगसी म्हणजे नेतृत्व. फोंड्याक नेतृत्व कशें जाय हें फॅमिली कडल्यानूच लिगसी येतली अशी ना. ती लिगसी कोणूय फुडें व्हरूंक शकता. पॉलिटिकल लिगसी जाचे कडेन कॅपेसिटी आसा, जो कॉम्पिटंट आसा, जाका काम करपाची इच्छा आसा, जाचे कडेन विजन आसा, हो असो सक्षम मनीस ही लिगसी फुडें व्हरतलो. पॉलिटिकल लिगसी म्हणटा ताका. एक घराण्याची लिगसी हांव मान्य करना. एका पॉलिटिकल लिगसीक लोकांचें लोकमत जाय. जेका लोकमत आसतलें तोच ती लिगसी फुडें व्हरतलो. सो मनाक खंय तरी दुखलें प्रत्येक तो कोणीय आसूं, तुज्या जाग्यार आनी कोणी जर आशिल्लो जाल्यार तोवूय बी तेच करतलो आसलो की मनाक खंय तरी मात तरी दुखतात. कारण इतलीं वर्सां जाली काँग्रेस मुखार व्हरपा खातीर तुमी फोंड्या साकून सातत्यान प्रयत्न केल्ले आसात. आनी जेन्ना बाय इलेक्शन जालें तेन्ना सुद्दां तुमचो प्रयत्न हो चालूच आशिल्लो. पूण अकस्मात जेन्ना दुसऱ्याचीच कोणाची एंट्री जाता आनी तुमी जर ताका टिकेट दिता आसत जाल्यार खंय तरी मनाक वायट दिसता? ना, मनाक हें थोडेंशें दुख्ख जातलें हें साहजीक आसा न्ही. तुवें जेन्ना खूब परिश्रम घेतलेले आसता आनी तूं जेन्ना लॉयली पक्षा बरोबर रावता तेन्ना थोडें फार दुख्ख जाता. पूण पक्षाचें हित पळोवन हें दुख्ख मातशें तुवें सावरून घेवचें पडटा. तें सोंसचें पडटा. कळ जाता ती सोंसची पडटा. कित्याक पक्ष हो श्रेश्ठ न्ही, पक्षाचें हित हें म्हत्वाचें. म्हाका दुख्ख जालें ताका व्हडलें आज हें ना, पूण पक्ष हित पळोवन तें दुख्ख आमी बाजूक दवरलां. ओके. जर इलेक्शनाक आतां फाल्यां सकाळीं केतान जर देंवलो आसत, जर तुमच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान आसत, फाटल्या इलेक्शनाक ते जवळ 70 मतांनी पडलेले. सो आतां कितें दिसता की आयज खंय तरी राजेश वेरेकाराची एक ताकद तेंच्या वांगडा आसात, काँग्रेस पक्ष तेंच्या वांगडा आसात. कशा पद्दतीचे तुमी टार्गेट म्हणटाले? आमकां दिसता की जेन्ना आज भाटीकाराचो ताणें प्रवेश केला, सो साहजीक आसा की ताणें बरीं मतां घेतलेलीं आनी आमी बरीं मतां घेतलेलीं. आनी दोगूय जेन्ना आमी आतां एकत्र येतले
तेन्ना आंकडेवारी तुमकां सांगतली आनी लोकमतूय तुमकां सांगतली की काँग्रेस पक्षाचो विजय हो ह्या पोटनिवडणुकेक निश्चित आसा. ओके, थँक्यू.